भितर मोडा सामके भितर घालना काय रोवपाक रोयता कॉन्ट्रॅक्टाक कोणें कॉन्ट्रॅक्ट दिला ते सामके तांकां गायडलायन दिवंक जाय कशें रोवपाचें झाडां पिपळ झाड पडले आतां भोवते हायवेचेर तर रोयल्यार फाल्यां तर झाड पडले हांदे येयले मुडां तर रस्त्यार येयली सायडीक कितलो सर्वीस रोड पळय आहा थिंगा कितलो जागो आहा ते सायडीक रोय न्ही तकली तरी मातशें यूज करा मरे कॉमन सेन्स आतां पळय सरकारान गोंयच्या डिसायड केलां की 10 लाख झाडां रोवपाक गोवा ग्रीन ब्रिगेड वेलकम द डिसिजन कित्याक एकदम बरें झाडां तर रोयल्यात कित्याक झाडां ना देखून आतां पावस पडना पावसाक पळय फोर्सूच ना 2 म्हयने जाले पावस आमचे हिंगा गोंयांत 7-8 दीस कंटिन्यूस पडटालो एक पाटी पावस चालू येता वयता फोर्स ना झाडां लायल्यार बरीं पूण जे भाशेन ते रोयता ते सामकें रोवंक जाय न्ही 2-2 फीट डिस्टन्स दवरता लागीं रोयता भितर मोडा सामके भितर घालना काय रोवपाक जाय रोयता ते कॉन्ट्रॅक्टाक कोणें कॉन्ट्रॅक्ट दिला तो PWDन ते सामके तांकां गायडलायन दिवंक जाय कशें रोवपाचें झाडां ते डिस्टन्स कितलें दवरपाक जाय एक पिपळ झाड पडलें आतां भोवते हायवेचेर तर रोयल्यार फाल्यां तर झाड पडले हांदे येयले मुडां तर रस्त्यार येयली फाल्यां कापूंक वयतलीं मुडां जर कापलीं झाड सगळें खाली पडटलें मागीर कोणाचेर गाडयो कोण पास जाता तेंचेर पडूंक शकता सायडीक कितलो सर्वीस रोड पळय आहा थिंगा कितलो जागो आहा ते सायडीक रोय न्ही तकली तरी मातशें यूज करा मरे कॉमन सेन्स जे तूं पळय झाड पळय रोयता पिपळ ते व्हडलें जाता सामकें बरें झाड तें रोयता तें बरें आमी वेलकम करता सरकारान पयले फाटी स्टेप घेतलो रोवपाक झाडां नाल्यार फकत कापता झाडां पण रोयता ते सामकें रोय न्ही रोवपाक जाय म्हण रोयता दाखोवपाक आमी पळय 10 लाख रोयता झाडां हे सामकें न्ही हे पब्लीक लोकांचे टॅक्स पेयरचे पयशे ते एक झाडाक 1,500 फारीक केले तांणी 1,500 म्हणजे पळय आनी 10 लाख झाडां म्हणजे पळय कितले पयशे ते पूण सामकें रोया मरे तुमचे कडेन मशिनरी आहा तुमचे कडेन कॉन्ट्रॅक्टर आहा वर्कर आहा तांकां गायडलायन्स दिया न्ही कितले डेप्थ दिवपाचें भितर जाल्यार फाल्यां पडत खाली पडटलें ऑलरेडी पडपाक लागलें थिंगा खाली रोयले थिंगा आहा बँड जाले सगळीं झाडां हायवेच्या मिडियनान लावपाक मेळटा तसली झाडां थिंगा व्हडलीं झाडां रोवपाचीं न्ही खरें म्हणल्यार ती धाकटी झाडां रोवपाचीं कित्याक लायट रातचें कितें जाता ट्रॅफिकान लायट रिफ्लेक्ट जाता तेन्ना धाकटें रोवपाचें फाल्यां मुडां वयतलीं मागीर हांदे वयतले हायवेचेर तें सामकें न्ही तेणें सायडीक रोवंक जाय कित्याक फाल्यां जर एक खांदो पडलो कोणाच्या झाडाचेर गाडयेचेर झाड पडलें जाल्यार फाल्यां मागीर ते सगळीं झाडां कापून उडयत जातलीं मागीर म्हणटले डेंजरस फॉर ट्रीज आर नेवर डेंजरस फॉर ह्युमन बिंग्स आर डेंजरस फॉर ट्रीज सो मातशें मागता सरकार कडेन बरे भाशेन रोया जिथं थिंगा जागो आहा ताका आख्खे पळय कॅनोपी मेळटा तशें जागो झाड जावपाक सामकें बरे भाशेन जावपाक फुलपाक एकदम लांब जाता ते एकदम फास्ट ग्रोईंग पूण सामकें बरे भाशेन रोया मरे कित्याक वेस्ट करता तूं पब्लीक रिसोर्सीस दाखोवपाक जाय म्हण फॉर टार्गेट आहा 10 लाख जाले रोयले फाल्यां पडले मेले कुसले जाल्यार चलता हें कितें मातशी तकली वापरा मरे आनी भायले कित्याक काडटा तुमी आंध्राचे हिंगा ते कॉन्ट्रॅक्टर गोंयचे आहा मरे कितले गार्डनिंग बिजनसान आहा मरे कितले तांकां तेंची सर्विसीस यूज करा न्ही आमच्या गोंयकारांक तर कितें धंदो काम मेळटलें भायल्यांक तुमीच म्हणटा मरे भायले येता भितरले येता हिंगा आतां तुमी कशे भायले हाडटा आंध्राचे हिंगा ते कॉन्ट्रॅक्टर दिता तुमी काम गोंयकारांक दिया मरे तुमकां गोंयकार जाय न्ही भायले पळयता तुमी भायर मागीर भितरल्यांक दिया मरे कामां कितले गार्डनिंग कितले ते आहा कितले सेटअप आहा हिंगा खंयच्या गांवांत तर गेल्या गोंयांत तुका गार्डनिंग झाडां विकता थिंगा तांकां दिया मरे कॉन्ट्रॅक्ट ते झाडां रोवपाक कशें न्ही आमी सध्या आसा नॅशनल हायवे 748 ह्याचेर हो जो कदंबा बायपासाचेर आमी पळयत जाल्यार पणजे टू ओल्ड गोवा पर्यंत हे स्ट्रेचर जे मिडियन आसा जे हो 4 लेन हायवेचो मिडियन आसा तेज्या मदीं 870 झाडां आतां पर्यंत लायलेली आसा तेंचो टार्गेट आसा की 900 झाडां लावपाची ह्या स्ट्रेचाचेर आनी फुडें काम चालू आसा जर आमी आतां पळयत जाल्यार ह्या झाडाक जर पळयत जाल्यार तुमी पळोवंक शकता ह्या झाडां आसा 10 फूट ते 12 फूट पर्यंत झाडां आसा ती ह्या हितून पळयत जाल्यार ती थोडे कडेन बँड जालेली आसा तशेंच खंय पडलेली आसा थंय तुटलेली आसा ह्या हितून आमी दिसता आमकां जर आमी जेन्ना हे वर्ल्ड एनवायरमेंट डे जो 5 जून तो 5 सप्टेंबर ह्या 90 दिसाच्या भितर सगळे कडेन जे ग्रीन कॉरिडोर जे 10 लाख झाडां लावपाचे आसले तितूंतलो हो एक स्ट्रेच जो PWD नॅशनल हायवे PWD जे लायता
त्यांनी तिथून आम्ही पळयलें आनी तेंचे उलयले. ते म्हणूंक लागले आमकां ही झाडां एक डिफरंट टायपची पिंपळाची झाडां आनी हे हितून 12 फूट पर्यंतूच वयता, तेजे उपरांत ती वाडना अशें तेंच्यांनी आमकां रिप्लाय दिलो. बट आमी हांगा जर पळयत जाल्यार ताका वणगो मारूंक जाय झाडां लावपा खातीर, ती आमकां 1-2 फुटाच्या सकयल सुद्दां दिश्टी पडना. बट हांगा जी झाडां लावपाक जाय ती काय लायतात तशीच अशें लावंक जाय म्हणून लायता अशी दिसता आमकां. जर आमी पळयत जाल्यार हांगासर ह्याच मिडियनाच्या स्ट्रेचाचेर जर आमी पळयत जाल्यार हांगा स्ट्रीट लायट आसा, तशेंच कॅमरा आसा मदीं, मागीर पळयत जाल्यार पयलींची झाडांय आसा. सो येदी व्हडली झाडां लावप कितले पर्यंत बरें आसा. तितून आमी पळयत जाल्यार ती स्ट्रीट लायटीची वायरी वयता भितरल्यान, हांगासर पासार जाता. जर हे पळयत जाल्यार कितले पर्यंत हे सारकें आसा हे अशें दिसता. जर आमी पळयत आतां तुमी पळोवंक शकता जी झाडां आहा ती बँड जावपाक लायलेली आसा. आनी जशें म्हणटा इंजिनियर म्हणटा PWD की वाडपाचें ना, हें करपाचें ना, बट डिस्टन्सूय आहा तो खूब कमी लायलेलो आसा तेंच्यांनी. 1.5 ते 1 मिटराच्या डिस्टन्सार तेंच्यांनी अशें लायलेले आहा झाडां. सो हांगासर ते ग्रीन कॉरिडोर जो पिंपळाचो कॉरिडोर हो फुडें आमकां दिश्टी पडटलो. जे हांगा ह्या स्ट्रेचार आमकां सगळें पिंपळूच दिश्टी पडटलें. बट ह्या हितून आमी पळोवंक शकता लोकांचो सेफ्टी कितें, लोक सेफ आहा. ही झाडां खंय तरी पडली जाल्यार ह्यो जो हायवे आसा कोणाक मार बसूं शकता. बट हेचेर PWDन जबाब दिवचो अशें आमी हें करता. सो हेचेर आनी आमी झाड मोगी आसा तेंच्यांनी कितें म्हटलां तें पळोवया. सो अशेंच न्यूज अपडेटा खातीर पळयत रावात इन गोवा 24/7.